बापा समोर सर्व आमी एकठांय जाल्याव भक्तीन आनी मोगान उतर ते आयकोन आमकां समर्पण पवित्र ह्या बलिदानान येयात गव्या सव एकाच थाळ्यान उल्हासून त्रिएक देवा गीतां गायान आनी अर्गां दिव्या ताणे केल्या सरुपकारा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्ती मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज सगळी पवित्र सभा प्रत्येक सान फ्रांसिस्कन भाव आनी भयणी भाग्यवंत बोनावेंचर धर्म अध्यक्ष आनी धर्मशास्त्री असं स्मरण आमी करता. आनी ह्या वक्ता प्रत्येक सावन आयशी देवस्तुती आम्हा हर एकल्यांक आमच्या बरेपणा मुखांत आमी हेरांक रूच दिवंक आमकां आपोवणें दिता. ह्या मिसा वेळार प्रत्येक सावन आमी भाग घेता आसतना देवाचें बरेंपण आमच्या जिवितांत जाल्लें आमी नियाळतना आमकां देवातान मेळ्ळें बरेंपण हेरांक वांटून घेवंक आमी मुखार सरया. जेजूचे शिश्य जाल्ले आमी सर्व आमच्या बऱ्या करण्या आनी उतरां द्वारे हेरांक रूच दिवंक आमी मुखार सरया. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, सोम्याच्या जिविता बरी आमचें जिवीत हेरांक रूच दिवंक आमी मुखार सरता आसतना प्रत्येक सावन खऱ्या काळजान आमचें उणेपण वळखून घेवया. नितळ काळजान नितळ मनान हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी तयाराय करता आसतना आमच्या जिवितांत आयिल्लीं सर्व घडलीं पातकां उणेपण आमी मानून घेवन देवलाकचें वखसाणें मागोवन सांगाता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसत भगवंतदान सामकार मरयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता हांव. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां स्नाच्या जिविता पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्व सणार आनी मोगाळ सर्वेस्परा भगवंत बोनावेंचराची देख घेवन सदांच खऱ्या जानवाय सोदून तुका वळखूंक आनी दिसान दीस तुज्या मोगांत वाडूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर. आमच्या सोम्या जपता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव जे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जीत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सा पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, हांव तुमचे मदें आयिल्लो तेन्ना वाचा सत्तेच्या आनी जाणवयाच्या दरबारान क्रिस्ताचो गूट तुमकां प्रगट करूंक आयिल्लो न्ही.
हांव तुमचे समें आसल्या वेळार जेजू क्रिस्त शिवाय क्रुसयल्ल्या जेजू क्रिस्त शिवाय दुसरें कसलेंच मनांत चिंतचें न्हय म्हूण हांवें निश्चित केल्लें. अशें असक्तपणी भियोवन आनी कांपोवन म्हणल्या बरी हांव तुमचे मदें आसलो. म्हज्याच उतरांनी हांवें प्रगट केल्लो संदेश मना वय करतल्या मनशाच्या जाणवयाच्या उतरांचो न्हय, बगार पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवचो. कित्याक तुमच्या बाबर्थाची बुन्याद मनशाच्या जाणवयाचेर न्हय, बगार देवाच्या सक्तेचेर पड जाय म्हूण हांवें लेखलें. तरी पूण संपूर्ण कांयेक पावोल्या मदें आमी जाणवयाची उतरां उलयता, पूण ही जाणवाय सोरोवन वेच्या ह्या काळाची न्हय, वा पाडाव जावन वेच्या ह्या काळाच्या अधिकाऱ्यांची न्हय. आनी आमी उलयता ती देवाची जाणवाय येदोळ पर्यान लिपोवन आसलो ताचो गुट संवसाराच्या आरंभा आदीं देवान आमचे महिमे खातीर येवजिल्लो तसलो. संवसाराच्या अधिकाऱ्यां मदल्या कोणाकच तो कळीत नासलो. तांकां तो कळीत आसलो जाल्यार महिमेच्या देवाक ते केदींच कुर्सार मारते नात. पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा, दोळ्यांनी देखूंक ना, कानांनी आयकोंक ना, मनशाच्या काळजांत रिगोवंक ना, कितें सकड देवान तयार करून दवरला म्हूण आपणाचो मोग करतल्यांक. पूण आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगडाप्यो केल्यात. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. एकाच पुत्रान सोमिया संसार तुवे रसलोय. एकाच उस्वासान मनशाक जीव दिलोय. अगणित तुजी कृत्यां, अगणित तुजी उतरां, सलत्या मनशा जिवितान मोलादीक वज्रा मोतिया. पृथ्वे वयली रसना मोनजाती रूख जडा वाकणटा तुजी महिमा. मोळबार सोबची तारा सूर्यो सन्ने केत्रा गवाय दिता सदा. एकाच उतरान सोमिया सार तुवे रसलो. एकाच उस्वासान मनशाक जीव दिलोय. अगणित तुजी कृत्यां, अगणित तुजी उतरां, सलत्या मनशा जिवितान मोलादीक वज्रा मोतिया. सर्वेस्पोराक जय जय alleluia. सर्वेस्पोराक जय जय alleluia. alleluia, alleluia. सर्वेस्पोराक जय जय alleluia. येया उर्बेन उद्गार्या सोम्याक भक्तीन वंदिया. अर्गांताकामी काव्या गितांगावन उल्लासिया. सर्वेस्पोराक जय जय alleluia. सर्वेस्पोराक जय जय alleluia. alleluia, alleluia.
सर्वेस्पोराक जय जय हालेलुया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो Samatava permane in Jesus Christ de शुभार्था महिमा तुका येसुम्या त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो तुम्ही पृथ्वीचे मीठ जर आळणी जालें तर कित्यान ताका खर्सान दिवची भायर उडोवंक आनी फायां ताळा मोस्तूंक शिवाय हेर कितें उपकार ना तुम्ही संवसाराचो उजवाड दोंगराच्या ताळवेर बांदला तें शहर लिपोवन उरना कोणूय मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना बगार घरांत आसलेल्या समेस्तांक उजवाड जायसो दिवटोनेर दवरता तसोच तुमचो उजवाड मनशां मुखार पडचळू ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळेव आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं नियमशास्त्रांत वा प्रवादांचे उतार रद्द करूंक हांव आयलां म्हूण तुमी चिंती नाकात रद्द करूंक न्ही बगार तें संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयलां सदस हांव तुमकां सांगता आकाश आनी भुमी सरा पर्यंत घडचें आसा तें घडच्या शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेसोना देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतले एक अती ल्हान नियम मोडटा वा तशें मोडूंक हेरांक शिकयता तसल्याक सर्गींच्या रासांत निमाणें म्हूण लेखतले पूण जो कोण नियमशास्त्र पाळटा आनी हेरांकी पाळूंक शिकयता ताका सर्गींच्या रासांत व्हरतो म्हूण लेखतले देवाची उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता ನಾನು ನಿಮ್ಮ ಕ್ರಿಸ್ತನನ್ನು ಇಷ್ಟಪಡುತ್ತೇನೆ ನಿಮ್ಮ ಕ್ರೈಸ್ತರನ್ನಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಕ್ರಿಸ್ತನಂತಲ್ಲ क्रिस्तती वो मोगाळ भावनो आनी भयणीनो मोगाळ भुरग्यानो हांव तुमच्या क्रिस्तचो मोग करतां जाल्यार तुमा क्रिस्तांवांचो न्हय तुमची क्रिस्तांवां क्रिस्तावरी नांत ही उतरां सांगलो सावन आसा आमच्याच भारत देशाक स्वतंत्र दिवंक दिल्लो महात्मा गांधी आनी आज असल्या महात्मा गांधीन असली उतरां सांगचे तर क्रिस्त आनी क्रिस्तां मदें कसलोय व्यत्यास आसा जेस तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो आम्हा क्रिस्तांवां आनी आमचो मुखेली जाल्ल्या आमचो सर्वंदर जाल्ल्या क्रिस्तां मदें आसचो व्यत्यास जाल्यार कितें जेजू क्रिस्त आमचो सोडवंदार आमचो बाप आपल्या बापाची उतरां कल्तीमान घालल्या संवसाराक तो आयलो मात्र न्ही आपल्या बापाक विधी जावन जिवन आमच्या पातकां खातीर आपलो प्राण ताणें सोडलो आनी अशें आसतना क्रिस्तांव जाल्ल्या आमी त्याच क्रिस्ताचे पाटलावदारी ह्या साक्षीदार जाल्ल्या आमी देवाच्या उतरां प्रकार जिवन देवाच्या उतरांक कल्तीमान घालून विधेय जावन जियेल्या मात्र क्रिस्ताक आनी ताच्या पाटलावदार जाल्ल्या आम्हा क्रिस्तांवांक ताळ पडोवंक शकता भावन आनी भयणीनो क्रिस्ताचे पाटलाव कर्ण क्रिस्ताचो मोग कर्ण क्रिस्ताचे उतरां प्रकार जियेले साबार दाखले ह्या संवसारार आसात उदाहरण दिवचें जाल्यार अमेरिकाच्या काळ्या लोकांच्या सुडकेक वावुरलेलो नेल्सन मंडेला हो निसायकी त्या काळ्या लोकांच्या जिणेंत उजवाड फांकायिल्लो सूर्य म्हूण येत मात न्ही त्या काळ्या लोकांच्या जिवितांक रूच दिवचो तो मीठ जावं पावलो तशेंच ब्रिटिशांच्या हाताखाल आशिल्ल्या भारतीय लोकांक सुटके खातीर वावुरलेलो महात्मा गांधी क्रिस्ताक तो पातयेलो क्रिस्ताचो तो मोग करता आनी अशें आसतना त्याच सोम्याच्या उतरां प्रकार भारतीय पुर्चेक एक उजवाड जावं पावलो आनी भियोन तरतरल्या भारतीय
लोकांच्या जिविताक रूच दिवचो मीठ जावंक तो पावलो. इतलेंच न्ही, कोलकाताची मदर तेरेसा प्रत्येक जावन विविध जाग्यांनी घाल्ल्यांनी जावं बरो मार्गादेगीर जावं बरो आसतल्या सर्व निर्गातिकांच्या जिवितांत ह्या मदर तेरेसान एक बरो पात्र तिने खेळला. मातणे सर्व बरवसो सांडल्या ह्या निर्गातिकांच्या जिवितांत अनाथांच्या जिवितांत ती उसवाड जावं पावल्या, सूर्य जावं पावल्या. भावन आनी भयणीनो, आज शुभ वार्तेंत जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक संवसाराचो उसवाड जावंक तशेंच पृथ्वीचें मीठ जावंक आम्हा हर एकल्यांक आपोवणें दिता. आनी अशें आसतना जेजूस म्हणटा, हांव जावन आसा संवसाराचो उसवाड आनी पृथ्वीचें मीठ, आनी म्हजे बरी तुमी जायचे म्हणली जेजूची आशा जावन आसा. आनी जेजून ही उतरां उलोवच्या पयलें प्रत्येक जावन जेजून दोंगरा वयल्या प्रसंगांत 8 बागी हाच्या विशांत 8 मेटां सरकाक वेचीं कसली म्हणून जेजून शिकयल्लें जावन आसा. हाच्या उपरांत ही 8 बागी आमी आमच्या जिवितांत कशें जियेचें म्हणलें जेजू आयचे शुभ वार्तेंत आमकां सांगता. आनी जेजूची ही शिकोवन नवीस शिकोवन क्रांतिकारी शिकोवन म्हणून येत. खंडीत जावन पृथ्वीचें मीठ जावंक संवसाराच्या सगळ्या संवसाराक उसवाड फांकोवंक आमी मनशां थावणी सारकी कश्ट मारतात. तर आयच्या सुवार्तेंत जेजून कित्याक आमकां हर एकल्यांक मिठाक आनी सुर्याक ह्या उसवाडाक सरी करता. जर ह्या मिठाचो आनी सुर्याचो ह्या उसवाडाचो अर्थ आमी समजचे तर मिठाचो न्हीज अर्थ कितें, सुर्याचो न्हीज अर्थ कितें म्हणून आमी मानून घेवचें. ह्या उतरांचो अर्थ आमकां समजून भोव गरजेचो जावन आसा. मोगाचें न्हू, मीठ जावन आसा एक बलिश्ट वस्तू, जाल्यार एक गरिश्ट मापान तो आमी उपयोग करता. आंगणेंत आमी मीठ भायर दवरता, उरल्यो सर संगती भितर दवरून ताका लॉक करता, जाल्यार मीठ आमी भायर दवरता. आनी हें मीठ कोंड्यांनी वर येता जाल्यार हें मीठ हर एका संगतीक रूच दिवंक पावता. आनी ह्या मिठान घाल्लें कसल्योच वस्तू पाड जायनात. तशेंच जावन आसा उसवाड. उसवाडनांत तर आमकां कितेंच करूंक जायना. उसवाडनांतल्यार आमकां काळोखांत रावंक सेती जायना. काळोखांत आमी सांसपाता, दांटोन पडटा, जावं बरो विविध अनवरांक आमी सांपडटा. उसवाड आसल्यार आमचें जिवीत माया मोगाचें जाता, सुटसुटीत जाता. मातने उसवाडांत एकामेकाची वळख आमकां कळटा. उसवाडांत कितें वायट कितें खोटें म्हणलें आमी समजून घेता. आनी अशें आमचें सगळें काम करूंक आमकां हर एकल्यांक सरी जाता, सुलाभ जाता. इतल्या मात न्ही मोगाळ बोलान बळीनो, उसवाड आसल्यार सगळी पृथ्वी बऱ्यान ती परसळटा. आनी अशें आसतना रूख चडांक सयती उसवाड भोव प्रामुख जावन आसा. आनी अशें आसतना जर त्या उसवाडाच्या आनी मिठाचो निसर्त आमी आमच्या जिविताक लागू केल्यार खंडीत जावन आमचो जिवीत जेजू क्रिस्त बरें परसळूंक साध्य जाता. आमी आमच्या कुटुंबांत जियेतना, आमच्या समाजान जियेतना आमी एकामेकाक उसवाड जावचें, एकामेकाच्या जिविताक अर्थ दिवचें, तसलें रूच दिवचें, तसलें मीठ आमी जावचें भोव गरजेचें जावन आसा. भावन आनी भयणीनो, आमच्या करण्याद्वारे, आमच्या उतराद्वारे अनेकल्याचें जिवीत फुलाचें हें जावन आसा. आमची आशा तशेंच आमकां रचलेल्या देवाची आशा जावन आसा. कित्याक देवानच ह्या संवसारार आमकां धाडटना ह्या रचतना एक जबाबदारी दिल्या हेरांचें जिवीत फुलोवंक. त्याच खातीर जेजून दिलो उपादेश जावन आसा, कसो हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी हेरांचो मोग करा आनी तशेंच देवाचो मोग करा. भावन आनी भयणीनो, ही उतरां खंडीत जावन आमच्या उतरां मुखांतर जियोंक आमकां जायकी कश्ट मारतात. तर आमी कशें अनेकल्याच्या जिवितांत मीठ जावंक पावता, आमी कशें अनेकल्याचें जिवीत परसळूंक शकता. जर ह्या संवसारार आमी जियेता तर जर आमच्या जल्माक एक अर्थ आसा जाल्यार आमी हेरांक आमच्या हेरांच्या जिविताक अर्थ दिवचो भोव गरजेचो जावन आसा. त्याच खातीर पोरण्या सोल्ल्यांत आमी पळयलें तर इसाया प्रवादी खुद्द जावन कशें आमी सगळ्या संवसाराक उजवाड जावचें, कशें आमी सगळ्या संवसाराच्या पृथ्वेक मीठ जावचें म्हूण तो आमकां सांगता. तो म्हणटा, भुकयल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया, घरदार नातुल्ल्यांक बिडार दिया, विणग्यांक पांघरूंक दिया, तुमच्या संबंदीकांक सांडी नाकात वगार तांचो मोग करा. गदळें चोर तुमी करतात, त्या दळा खंडीत जावनी तुमचे त्यासलो उजवाड दोंपरांच्या प्रकाशा बरी जातलो आनी तुमचें मागणें सरस्पूर देव आयकतलो. मोगाळ पावल आनी बेडीनो, संवसाराचो उजवाड जावन पृथ्वीचें मीठ जावन आमची जिणी खऱ्या मापान जियेल्यार खंडीत जावन सरस्पूर देव आम्हा हर एकल्यांचें मागणें आयकता. आज प्रत्येक जावन आमी फ्रांसिस्कन भाव आनी भयणी
बोनावेंचर आसची परब आमी आचरतना प्रत्येक जावन ताच्या उतरां मुखार ताच्या करण्या मुखांतर ताचे ते आसल्या जानवरां मुखांतर हो बोनावेंचर सोर फ्रांसिस्कान भाव भयणीक तशेंच सगळ्या पवित्र सभेक एक संवसाराचो उजवाड जावं पावलो आनी आपल्या जिवितां मुखांतर हेरांच्या जिवितांक अर्थ दिवचे तो मीठ जावं पावलो तशेंच आज बुधवार जाल्ले वरवीं पाद्रे पियोचे नव्यान आमी संभ्रमतना प्रत्येक जावन पाद्रे पियो आपल्या जिवितां मुखांतर हेरांच्या जिविताक उजवाड जावं पावलो जावं कुमसारी सकामेता मुखांतर सबारांच्या जिवितांत आसलें कुस्तेंपण तो वळखून घेता मात न्ही तांकां सल्वसावन दिवन तांकां नवें जिवीत दिता आनी अशें आपल्या हेरांच्या जिवितांत फातक्यांच्या जिवितांत जावं पळय निर्गतकांच्या जिवितांत दुबळ्यांच्या जिवितांत पाद्रे पियो उजवाड जाता तांच्या जिविताक अर्थ दिवचें तो मीठ जाता मोगाळ भावन आनी भयणीनो आज ह्या दोगांय संतांची देख घेता आसतना आमचे सगळे फ्रांसिस्कान ऑर्डर खंडीत जावनी संतोश बरी जाता कित्याक म्हळ्यार असले महान संत आमी हर एकल्यां फावो केल्यात आज तांची देख आमी घेता आसतना आमी आमच्या जिवितांत हेरांक संवसाराचो उजवाड जावचे सगळ्या प्रजेक संवसार उजवाड जावन तशेंच सगळ्या प्रजेच्या जिवितांत आमी मीठ जावंक मुखार सरचें भोव गरजेचें त्या खातीर आमच्या जिवितांत आमी पयल्यान पयलें आमी करचें मागणें आनी तशें आमी जिवोवची जिणी एकामेकाक ताळ पडाचें दुसऱ्यांत आमच्या सहवासांत आसल्या सर्वांक संतोश आनी दोदोसकाय आमी दिचे या आमच्या सांगात रावाचे आमच्या सांगात उलयचे आमच्या सांगात जियेचे म्हूण हेरांक बगतात असलें जिवीत आमी हेरांक सांगात जियेचे त्या वेळा मात्र आमी संवसाराचो उजवाड जावंक पावता तितलें मात न्ही मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी जल्मोन मरच्या पयलीं एटलिस्ट आमचे द्वारे आनेक लागिल्लेपणी बरेंपण करूंक मुखार सरचे जर बरेंपण करूंक आमकां जायना तरी खंडीत जावन वायट करूंक आमी मुखार सर नजो आनी तितलें मात न्ही आमी हेरांक बरें करीचें आनी खंडीत जावन केदळ आमी सर बरेंपण हेरांच्या जिवितांत आमी करता तेदळा तत्वेचें मीठ जावंक आमी पावता संवसाराक सगळ्या पुरचेक उजवाड जावंक आमी पावता आनी अशें आसतना खंडीत जावन केदळा हे सर्व उजवाड आनी मीठ आमच्या जिवितांत आमी हेरांक दिवंक पावता तेदळा आमकां आमच्या सर्गींच्या बापाची महिमा फावो जाता ते मोगाळ भावन आनी भयणीनो पाद्रे पियोचे आदर्श आमी घेवया बोनावेंचराचो मार्गदर्शना मुखांतर आमच्या जिवितांत देवाक महिमा दिवंक जाय जाल्लें कृपा प्रत्येक जावन आमच्या सगळ्या परजेच्या जिविताक रूच दिवचें मीठ आनी तशेंच उजवाड दिवचो सूर्य आमी जावंक जाय अशी कृपा मागोवन घेवया तुझी भुरगी घेवून सोम्या घेवा तुझे सक्ती तुझे संगी आज भेटयता काणीक पोवी गोवा उंडो वायनाची कास जिणी आमची रूपा पोवी उजवाड आमचो सोम्या काणी घेवनी घेवूंडो सोम्या घेवाय काळजामची मना संगी मागताव आमी तुझी भुरगी घेवूंडो सोम्या म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सामन मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेव
सर्वेस्परा तुका उलो मारतल्या तुझ्या पवित्र सभेच्या देण्यांचेर जी दयाळ दिश्टी घाल आणि आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोषण करून दी. आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसुया. वय अशें आमी करूंक फावो हो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदार आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व ते जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नेतीसो आनी आमच्या फायद्यासो. सांबोनवेंच्या ज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमूंक तुझ्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. तांचे पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता. ताचे शिकोवन आमचे गिन्यान ऊस वाडयता. ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगते निरंतर आमी तुजी स्तुती एका स्थळ्यान गायता. Povit, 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 darbaraso सर्वेस्पर तू. सगळ्यांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. उंसर्गी तुका जय जय. उंसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. उंसर्गी तुका जय जय. उंसर्गी तुका जय जय. बाबा करोस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक दडून देणी पवित्र कर म्हूण मागता जावन ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुंगवेच्या आदी ताणें वुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेचपरी जेवण जाता ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो त्या आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कर्राचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या आवडासा करात. Bavarto sogutu porgatu ya. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमताव तुझे पुनर्जीवनपण आम्ही परगटाव तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आम्ही अत्रेकता तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू
आमी अत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो भक्तीपणी उगडास करता हांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडोवणेची काळज तुका समर्पिता हांव. तुज्या मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोव केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता हांव. आनी जेजूची कुणां घासून तेला आमी समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर आमी नम्रतेन मागता हांव. सुरेस्पुरा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारल्याच्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोवळे बापा आनी सगळ्या जॅकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी इश्टगाती मेल्ल्या समेस्तां जे परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता हांव. आमकां आरमोरये देवाच्या मेसांगाती बागेवन जुजे मोरये सपोती बागेवन धरून दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर बोनावेंचर पाद्रे पियो फ्रांसीस असिसी ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता जी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू ख्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यासचे येजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सर्वंदराच्या मनान धरून ताणें शिकलेल्या प्रार्थन दिर्घेवन आमी मनोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव जशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत बुडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदराचे क्रिस्ताचे येणें बरोवचें नत्रेकतल्यांक आमकां जोदार खाकुळतीन सरपातकांतली सुटी आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्मदुतां मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल. जे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तुमची येत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मोगोसन एकवट असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळया, ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. जीविता कुवरा कुर्पे साघोरा वंदन ये क्रिस्ता. स्वागत स्वागत सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान मोजा. जीवो उंडो तूं जिवीत दिता. पातकाच्या पासांतलो म्हाका राखताय. प्रकाशीत सूर्यो तूं उजवाड फांताय. जिवीत मोचे नंदन करताय. जिविता कुवरा कुर्पे सागोरा वंदन
वंदन ये क्रिस्ता स्वागत स्वागत सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान मोजा प्रार्थुया. सर्वस्फुर आमच्या प्रितीच्या बापा, भगवान बोनावेंचराच्या परबे दिसा दिनवाशे काळजान तुझे खरीत मोगाची देणी आमी घेतल्यांत. आमच्या चिने फळादीक जावंक ती आमकां ह्या विनाशी जिवितांत सस्नीक जिविताच्या मार्गान फुडें वचूंक गरजेचो आदार दिवं आनी उपरांत सर्गींच्या शाश्वत सुखाचो संतोष आमकां मेळासो करूं. आमी मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. घेऊन पाद्रे पियो बापा प्रकाश फुरीत क्रिस्ता सारख्या आमचे पासोत माग बापा सलच्या कामी देखीन तुझ्या आसीसीचे ते दुर्बळ वाटेन विधईपणाचो पर्वत सोडलोय फ्रांसिस्कान स्पिरितान जियेवंक सदां कुर्साचो कुरो सोडलोय. बाघेवोन पाद्रे पियो बापा प्रकाश फुरीत क्रिस्ता सारख्या आमचे पासोत माग बापा सलच्या कामी देखीन तुझ्या सांपियो आम्हा बसोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फावो जावचे खातीर देवा तुवें कापुजिनी आसक सांग पाद्रे पियोकू तुझ्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटेली सावचें व्हरतें भाग फावो केलें. तशें विनंतीन कितें आमी अत्रिकून मागता ती कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची आनी ताच्या जिवनपणाच्या महिमेन पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिम बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा. महिम बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा. महिम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. हे म्हज्या जेसू तुवें सांगलाय मागान तुमी घेतल्यात सोदां आनी तुमकां मेळटलें बडें आनी तुमकां उक्तें जातलें. आबळे हांव बडयतां सोदतां आनी मागतां आनी तें म्हाका मेळाशें कर. उस्मोड गूण सांगू एकल्यान भलायकी बरी जावंक दोगां जाणांनी डायबिटीस नॉर्मल तेगा जाणांनी कॅन्सर गूण जावंक 5 जाणांनी भुरग्यांचें देणें फावो जावंक तेगा जाणांनी हात पांय गांठी दुखून जावंक दोगां जाणांनी दिश्ट पाटी मेळोवंक दोगां जाणांनी तकली पोडापोट रावंक 4 जाणांनी ऑपरेशन जाल्ले बेगीनच गूण जावंक एकल्यान एसिडिटी गॅस्ट्रीक गूण जावंक तेगा जाणांनी मानसीक पिडा गूण जावंक दोगां जाणांनी सिस्ट गूण जावंक एकल्यान रक्तस्रावाची पिडा गूण जावंक एकल्यान किडनी प्रॉब्लेम गूण जावंक एकल्यान तशेंच माथ्याचे केस जडचे रावंक एकल्यान मागोवंक सांगलां. आम्हा हर एकल्याच्या जिवितांत भलायकेची ते सांवात प्रत्येक जण ह्या संवसारार मारेकार पिडा आम्हा हर एका रितीन वेडो घालता आमच्या जिवितांत कश्टां वयर कश्ट हाडटा. सापाद्रे पियो मुखांतर सर आमचें उणेपण आमची पिडा शिडा सरस्पर देवाक आमी समर्पण दिव्या. म्हाका लेखंडी जावनी दिता म्हूण पाद्रे पियोन आम्हा हर एकल्यांक सांगलां. सर आमचें उणेपण ओळखून घेवन आमची पिडा शिडा आमचे कश्ट हाकांत आमच्या आटा बेटे सरस्वताच्या पांयां दवरून आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आमकां शिताव जशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळ्यान बुडोवन दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार.
Naman breaker pen berlesum tu je sangat asram ter tu sedewan sedem fall jukshin Jesu bagian mereda achme ama apa yang kate winantkar atanem amen. Maim Bapa आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशी आता सदा सर्वथा आमेन. जेजूच्या पवित्र काळचा तुझे राम पाती येता हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलां सुद्दां सावन तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीन स्वभाव तुमकां दितलो. आपल्या बापा कडेन तुजें नांव मागता तें म्हाका फावो कर. शिकोवंक बरी मोत मेळोंक एकल्यान तशेंच बरें काम मेळोंक दोगां जाणांनी बरी सैरीक मेळोंक एकल्यान समाधान मेळोन दोगां जाणांनी जागाची समस्या परिहार जावंक एकल्यान आमाल पिवन सांडूंक 5 जाणांनी कश्टान वरां पाशार जावंक 3 जाणांनी आपल्या कुटुंबांत आसले अर्थीक समस्या परिहार जावंक 2 जाणांनी चिंतलें काम पोंदा पावोंक एकल्यान रीण फारीक करूंक एकल्यान पयन बऱ्यान जावंक 2 जाणांनी कार्य बऱ्यान जावंक एकल्यान तशेंच दिल्ले पयशे फाटीं मेळोंक 3 जाणांनी बिझनेस बऱ्यान चलोवंक 2 जाणांनी तशेंच काजारी जोड्यान एक जावंक एकल्यान तशेंच परगांवांत बरें काम फावो जावंक एकल्यान आनी PUC एग्जामान पास जावचे खातीर 3 जाणांनी मागोवंक सांगलां. सर आमचे इतर त्या सवा पाद्रे मुखान जेजूक समर्पण दिवन सांगात आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज समका येवं तुजी कुशी सरकार जाता संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितांव जशें आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिनाका आपूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान ब्रेकर पण भरले समझे संगत आश्रय आम्ही तर तो देवन स्नेह फॉल जगशिन जेसु बगेन मरेदाश में अमो खाते न कराता आमेन. महिम बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक जसा आदि सदा सर्वथा आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुझे राम पाथी येता या म्हज्या जेजू तुवें सांगलां सुद्दां सावन तुमकां सांगता सर्ग आनी संवसार सरत पूण म्हज्या उतरां सराशिनांत आतां हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हण खंडीत बरवसो आसा. काम मेळ्ळ्याक एकल्यान तशेंच कार्य बऱ्यान जाल्ल्याक एकल्यान मागलो उपकार मेळ्ळ्याक 2 जाणांनी भलायकी बरी जाल्ल्याक 2 जाणांनी COVID-19 ह्या पिडेतावन बरें जाल्ल्याक 3 जाणांनी बरो सांबाळ मेळ्ळ्याक एकल्यान तशेंच भुरग्यांचें देणे फावो जाल्ल्याक एकल्यान देवा कडेन मागलां. तशेंच 2 जाणांनी आपल्या एक्जामांत उत्तीर्ण जाल्ल्याक देवाकार घांदिल्यांत हांचे सांगात आमच्या जिवितांत देवान केलें सर बरें पोन्नी आनी ताका एका मनान एका काळजान आमी स्तुती पाठोवया आनी म्हणया आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समका येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितांव जशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिनाका आपूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान ब्रेकर पण भरले समझे संगत आश्रय तर तू सदैव आणि सदैव फॉल जगशिन जेजू बगेन मर्यादा में अमो पेन खाते विनाची कडी आमेन. महिम बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक जसा आदि तसा सदा सर्वथा आमेन. सांपियो कलदिन सांपियो अमो पसवत विनंती कर सांपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या अमो पसवत विनंती कर सांपियो बापा कलतो सावंचेल्या अमो पसवत विनंती कर सांपियो कष्टान वरान तिरसन सांभाळल्या अमो पसवत विनंती कर सांपियो फण सासरीच्या फाटलावदारा अमो पसवत विनंती कर सांपियो कपचिन वर्दीच्या अलंकारा अमो पसवत विनंती कर सांपियो सोम्याच्या पाशावांच्या गाणी नटलेल्या अमो पसवत विनंती कर सांपियो करिस्तेन भक्तीन भरलेल्या अमो पसवत विनंती कर सांपियो कुमसरच्या सक्रामेंत मुखान बापाची काकुळ दाखयलेल्या अमो पसवत विनंती कर सांपियो विधेयपणाच्या आदर्शा अमो पसवत विनंती कर सांपियो मागण्यान तिरसन सांभाळल्या अमो पसवत विनंती कर सांपियो जे संदीपनान कालतो जाल्ल्या अमो पसवत विनंती कर सांपियो सूर्यास्तकांक आदर्श जाल्ल्या अमो पसवत विनंती कर सांपियो आत्म्याच्या पाचवे खातीर वावुरलेल्या अमो पसवत विनंती कर सांपियो पिडे स्थांपलायकेच्या दायसा अमो पसवत विनंती कर सांपियो घरचे वना दक्षिण पावच्या अमो पसवत विनंती कर सांपियो तुका उला मारतल्यांच्या बरवशा अमो पसवत विनंती कर सांपियो आमा समेसाच्या आदारा अमो पसवत विनंती कर सांपियो आमा बसोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवाच्या सेवका सांपियोक समर्पित शिनेक आपोवन दिवन विवेद करपे देण्यानी बरलय आनी बगेन फ्रांसाच्या शतान क्रिस्ताच्या जग जावन मागलोय ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसान तिरासनेन रावन
क्रिस्ता साक्षीदार जावन जियोंक आमकां तुज्या कृपे देन आनी बर म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्व स्पोर तुमचे सोफे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्व स्पोर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळलो. आमेन. सर्व स्पोर आपल्या मुखा मुळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं. आमेन. सर्व स्पोर तुमी सामप्योचेर दवरली भक्त मानून घेव आनी तुमची मागणी फळादीक करूं. आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.